जेजू कित्याक आमी मुखार दवरचे? बाप मनीस जावन आयला संवसारांत, पवित्र आत्मा मनीस जावन आयला संवसारांत. कोण आयला? बापूच आयला मनीस जावन ह्या संवसारांत. आनी ताका नांव दिलां जेजू. आतां जेजू म्हणटाना संवसारांत आसतना जेजू मनीस जावन आसलो वय मू. मनशाक एक कूड आसा. कितें आसा? कूड रचल्ली पूण जीव रचोंक ना. मनशाची कूड रचल्ली. आमी वाचता जेनेसीस चॅप्टर 2:7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो. मातयेचो मनशाक केलो म्हणजे ताची कूड केल्ली. मनशाक मातयेचो केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी पूण ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जीव प्राणी आतां वो जीव रचल्लो की आसलो. तेका मनशाची कूड जावन आसा हार्ड डिस्क. मनशाची कूड जावन आसा हार्ड डिस्क. पूण जीव जावन आसा सॉफ्टवेअर. समजता? बाप सॉफ्टवेअर आनी पवित्र आत्मे सॉफ्टवेअर. आनी बापाची संपूर्णता ह्या हार्डवेअर म्हणल्यार जेजूच्या कुडींत कशी आसली? आतां कशी आसली? संपूर्णता साक्षात्तरान बिडार करता. देखून तुमची कूड मुखार दवरनाका. कुडी भितर देखून भावान कितलो बरो दाखलो दिलो न्ही. भायर दिसता कोको कोला, भितर आसा स्पिरीट कोला. कशें समजता पळय तुमकां? त्याच प्रमाणे आज भाव भयणीनो, आज देवाच्या उतर तुका म्हाका आमकां उलो दिता. संपूर्ण काय जोडूंक वावरा. संपूर्ण काय कोणाची? बापाची. संपूर्ण काय कोणाची? पुताची. संपूर्ण काय कोणाची? पवित्र आत्म्याची म्हणजे त्रिएका देवाची. या हार्ड डिस्क म्हणल्यार कुडींत सॉफ्टवेअर म्हणलो बाप, सॉफ्टवेअर म्हणलो जेजू, सॉफ्टवेअर म्हणलो पवित्र आत्मो आमच्या थंय बिडार करता वय तर आमी संपूर्ण काय जोडूंक शकता. बापाचें हजारपण, पुताचें हजारपण आनी पवित्र आत्म्याचें हजारपण आमचे थंय आसूंक जाय. तर देव तेगी एक. देव तेगी एक. साबार जाणांक हें व्हडलें सवाल न्ही. तुमी त्रिएक देव म्हणून एकल्याक तुमी ते करून दवरला म्हणून. पूण आमी सत मानता एका देवा थंय ते एक जण. हें आतां म्हाका कशें कळीत जालें हांव तुमकां सांगता. म्हाका देवाच्या उतरां मुखांतर हें कळीत जालें आनी सारकें कळीत जालां. म्हाका दुबाव ना. बापाची सारकी वळख, पुताचो फुल सारको मोग आनी पवित्र आत्म्याची सकत म्हजे थंय आसा. देखून हांव बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता म्हणून हांव घट्ट सांगता, धैर्यान सांगता. म्हाका कशी सतां उगडापी जालीं. पयलें हांवें नियाळूंक सुरू केलें उतार जावन आसा हें उत्पत्ती ग्रंथावसरी 1:20 आनी 6. ऐका, बुक ऑफ जेनेसीस चॅप्टर 1:26. आनी देवान म्हळें. सारकें ऐका, उतरांक तुमी चिंत दिजे. हर एका उतराक तुमी चिंत दिजे. देवानी न्हय, एका खऱ्या निजा देवान म्हळें. आमच्या स्वरुपाचो. म्हज्या म्हणून आमच्या म्हणालो. म्हज्या सारक्याचो मनशाक हांव रचता म्हणून सांगतना आमच्याच सारक्याचो आनी आमच्याच सारक्याचो मनशाक आमी करुया. आमच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपाचो. आमच्याच सारक्याचो आनी रुपाचो. आतां देवाचें रूप कितें? देवाचें रूप कितें? हांवें जायते सांगलां हांगा वस्तेर तर देवारो म्हळ्यार देह इल्लदವರು, रूप इल्लदವರು, वर्ण इल्लदವರೇ ದೇವರು. ದೇಹ ಇಲ್ಲದವರೇ, ರೂಪ ಇಲ್ಲದವರೇ, ವರ್ಣ ಇಲ್ಲದವರೇ ದೇವರು. तेन्ना म्हज्या मतींत उदेलें, देवान म्हळें आमच्याच सारक्याचो स्वरुपाचो. मनशाक म्हणटा हांव एक मनीस, तरी म्हजे थंय बाप आमच्याच सारकें आसूंक जाय. हें सारकें कितें बापाचें म्हळ्यार हांव सोदूंक पडलो. कशें ह्या पवित्र पुस्तकांत म्हाका हें सवाल उदेलें, ताका जापी पवित्र पुस्तकांत म्हाका दिली. बापाचें सारकें कितें? हांगा वस्ते रितीर केल्ल्याक तुमकां सारकें कळीत आसा. देह इल्ला, वर्ण इल्ला, रूप इल्ला देवरा
ಪರಿಚಯ ಹೇಗೆ देवळात्मो कूड आसाय रंग आसाय रूप आसाय देव म्हळ्यार मोग सांगा कूड आसाय रंग आसाय रूप आसाय देव म्हळ्यार शांती कूड आसाय रंग आसाय रूप आसाय देव म्हळ्यार काकूळत कूड आसाय रूप आसाय वर्ण आसाय देव म्हळ्यार जानवाय देव म्हळ्यार सकत देव म्हळ्यार करपा देव म्हळ्यार सत देव म्हळ्यार पवित्र देव म्हळ्यार भाग्यवंत खंयच्याय की रूप आसाय रंग आसाय या रूपिना रंगीना कोडीना पूण हे सॉफ्टवेअर आमचे ते आसूंक साध्य ना